भुतांची जात्रा जंय मनशां एलावड ना अशी जात्रा जी आज मेरेन कोणेच पळोवंक ना। हय, गोंयच्या नार्वे गांवांत जाता ही आगळी वेगळी जात्रा। ही जात्रा मसणान जाता आनी ह्या जात्रेक ह्या देवीचो आशिर्वाद आसा जिचें नांवूच मसण देवी। कितें रहस्य आसा ह्या जाग्याचें, ह्या देवीचें कितें म्हत्व? ज्या वागऱ्याचो लोकांक भंय दिसता तोच वागरो ह्या गांवच्या लोकांक कित्याक राखता? ज्यांचें मरण अडचणीन जाला तांकां हांगा येवन मुक्ती कशी मेळटा? कशी कोणाक भूत बाधा जाल्यार ती हांगा येवन सुट्टा? भुतांचो आनी ह्या झाडाचो कितें संबंद? सकाळी लोकांनी भरिल्ल्या ह्या जात्रेक रातचो कोणूच कसो नासता? ह्या सगळ्या प्रस्नाची जापो आयज मेळटली दायजा भूतीच्या ह्या स्पेशल एपिसोडान। पूण ताच्या पयलीं घेवया देवीचें दर्शन आनी जात्रेचो आस्वाद। नमस्कार, हांव गौतमी गांवकार, गोवा 365 तुमकां येवकार। आयज आयल्या आमी दायजा भूती हाच्या पयल्या एपिसोडान तुमकां मसण देवीच्या जात्रेक, जी गोंयची फामाद जात्रा नारव्या भरता। कितलेशेच भाविक हांगासर व्हडा संख्येन हजर आसता। हांगासर खंय मसण देवी कडेन जे मागता ते मेळटातच। चला तर पळोवया नार्वेची फामाद मसण देवीची जात्रा। आता आमी आसा देवळा भायर जी हांगासर फुलां विकतात। कितलीशीच वर्सां जाली हांगासर ती दर वर्सा ह्या देवीच्या जात्रेक आपलो वेवसाय करपाक येता। कितली वर्सां जाली तूं हांगासर येता? जाली म्हाज्या संवसारांत 25 वर्सां जाली आमकां फुलां विकता आमी हांगासर रावले, म्हाका जाली 30-35 वर्सां हांगा रावल्या आनी तिणीच आमकां वयर काडली देवीन। तुमचो हांगासर वेवसाय कसो चल्ला? म्हणजे आसा गिरायक आसा, चलता, पोट आसा, देवीन आमचे कांयच ठेयनाय आसा, खपता सगळं खपता। हय, सान मेरे सगळे खपता म्हजो। हांगासर लोक कशे येता? म्हणजे पयलींच्या परस चड येता? पयलींच्या परस आता लोक चड येता। हय हय, आनी आपल्या देवाक नित्य नेमान आपल्या देवळान ते आपलो देव सोदीत येता। पयलीं लोक येयनासलो एवढो, आता भरपूर लोक येता। त्याच्यामुळे आमचं पोट भरला आता। नमस्कार, हांव संदेश एकनाथ पार्सेकर, सरपंच विलेज पंचायत नारवा। हांव ह्या देवस्थान कमिटीचेर लास्ट 15 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी हो टर्म सोंपोवन 18 वर्सां कंप्लीट जातली म्हाका। पंचायतान संस्थानाक हांवें जवळ जवळ 18 वर्सां कंप्लीट एकूच पद खजिनदाराचें काम केल्लें आहा।
ही मसन देवीची जात्रा खूब वर्सां पासून चलता, जी सादारणशे सांगपाक आमकां सुद्दां खबर ना. आयज मसन देवता ही देवीची आयज जात्रा हांगासर जाता. तशेंच हांगासले सगळे भावीक भक्त ह्या जात्रेक येवन देवीची प्रार्थना करता, देवीचे आशीर्वाद घेता. आमच्या अंदाजे कमीत कमी 2 ते 2.5 मायल्स म्हटल्यार आता लोक आजच्या एका दिसाक हांगा विजीट करता. ही जात्रेक सकाळच्यान भरपूर लोकांची गर्दी, सबंद गोंयभर गोंया भायर भर लोकांची भक्तगणांची गर्दी जायत आसा. ह्या जात्रे दिसा अशी प्रथा आसा 8च्या पयलीं स्टार्ट जाता आनी सांजची 6:30 6:30 सुद्दां उरता काळोख जायसर, आनी तेज्या उपरांत हांगा कोणूच रावना. आमी केन्नाच खंयच्याच न्यूजपेपराक जात्रे बद्दल न्यूज दिना, पूण तुमी पळयला आसतले आतां लोकांचो क्रावड हो आपोवन आयिल्लो न्ही, स्वखुशीन आयिल्लो लोक. सो आपणाली कामां जाता, देवी पावता आमकां, आपणालें काम जाता म्हणून लोक हो येता. आणि जे भक्त भावीक हांगासर येवन प्रार्थना करता तांकां सगळ्यांक ह्या देवीचे आशीर्वाद लाभचे. आणि ही खास करून मसन देवता ही जात्रा हांगासर जाता तेन्ना लोक भावीक भक्त सबंद काना कोपऱ्यांसून गोंयच्या अनेक लोक हांगासर येवन ही प्रार्थना करता. आजच्या ह्या दिसाक तुम्ही पळयता गर्दी की हांगासर 2,500 2,000 ते 2,500 लोक सहज विजीट करता. आणि ही जात्रा सकाळी 8 जी सुरू जाता ती सांजची 6:30 काळोख जावचे पयलीं सोंपता. आणि सोंपता आसतना आमी धुपारत दाखयता. वागऱ्याच्या एका तेजो मान पयलीं बोकडो मारताले, आतां बोकडो सोडटा. कितें रहस्य आसा ह्या जाग्याचे, ह्या देवीचे कितें म्हत्व? आणि ही देवी मसन देवी एक लहान भुरगे असे सांडलेले असले, विचारले पुढे गर्देसून हे झाले, त्यांनी त्या देवीन आपण अशी लपयले आपल्या होटयेत पदरात आणि तेका रक्षण केले आणि त्याच्या घरांना सोडले. एवढे महत्व हा देवीचे. तशेंच हालीं रिसंटली एक अशी गोष्ट घडल्या हांगा की हांगा एक बायलेन येवन सांगणें करून घेतलेलें की आपणाचो घोव मिसींग आसा आणि तो बरें हितूर घरा येवचो म्हणून. आनी आमच्या भटजीन तिका सांगलें हांगासर देवीचो दीस हो मंगळार, तूं 5 मंगळार कर, तुजें काम जातलें म्हणून. आनी त्या प्रमाणे 5 मंगळार करतकीर बुधवार दिसूच तो व्हेरी नेक्स्ट डे मनीस दारान उबो. सो ह्या बद्दल लोकांचो जो भावार्थ आसा हांगा कितें सांगून घेतकीर पावता म्हणून हांगासर आज तुमी ही गर्दी पळयता. हे जत्रेचे इम्पॉर्टन्स म्हणजे देवीची मुर्ती ना भितर, आमी तिका मुख्यान घातलां. ती कंप्लीट एक रोयण आसा आणि ही रोयण खूब वर्सां पासून म्हणजे कोणाक सादारणशी याद ना अशी आसा. म्हणजे एक्झॅक्टली खंयच्या वर्सासून आसा हें सांगपाक कुस्तार जावचें ना, खूब वर्सां पासून आसा. मसन देवी म्हणजे स्मशानभूमी, स्मशानभूमीचे देवी. हांगासर कितें मागता किंवा कोणी कितें आंगवण करता ती पावन जाता. युजली आमी पळयता की नॉर्मली जी जात्रा जाता ती रातची जाता, पूण हांगासर एक वेगळीच विधी आसता. हांगासर सकाळी 7 ते 5 वरां भितर ही जात्रा जाता. आणि आता तुम्ही पळयल्या येदी मोठी फेरी भरल्या, इतके लोक आसा हांगा 7 उपरांत कोणूच आसना. कंप्लीट आमी म्हणटा अशी स्मशानभूमी हांगा, केन्नाच कोण मागीर उरना हांगा फाटल्यान.
मसण देवीची जात्रा सोंपतकूच हांगा खंय भुतांची जात्रा जाता. भुतांची जात्रा म्हणजे नेमके जाता तरी म्हणजे ती अजून कोणे पळयल्ली ना की ते स्मशान भूमी थंय तुमी रातचे वचप ना हेंच आमकां ताणें सांगलां. आणि ती दुपारच जातकीर हांगासर सांगाता जाता. मागीर हांगासर कोण ना रावना, फेरीय रावना आनी लोकूय रावना. ह्या भुमीन जे रहस्य आहा आणि ह्या देवतांचो आशिर्वाद ज्या लोकांचेर ह्या भक्तांचेर मेळटा ते कारण म्हणून आयज हांगासर अनेक भक्त हांगा येवन प्रार्थना करता. ही जात्रा 5:30 ते 6 म्हटल्यार बंद जातली. तेच्या उपरांत हांगा कोणूच रावना. म्हणजे रातची ही जात्रा केन्ना आसना. केदी व्हडली फेरी भरो हांगा तशें पळोवपाक गेल्यार जात्रे हे चोण्याचे खोरना घालता. एका दिसा खातीर ते चोण्याचे खोरना घालता आनी चोणे फ्रेश भाजून दिता. पूण फक्त एकाच दिसा खातीर. काल तेंच्यांनी केलां, आयज तेंच्यांनी ते खोरनं मोडून ते आयज सगळो आपलो जो कितें आसा मांडावळ आसा ती पयलीं घेवन वयतले. ज्या वागऱ्याचो लोकांक भंय दिसता तोच वागरो ह्या गांवच्या लोकांक कित्याक राखता. हांगा देवीच्या मुखार वागऱ्याचें रूप आसा. आमी नंदी न्ही तो वागरो, वागाचें रूप तें की तो व्याघ्र खंय हांगा सगळे ह्या वाड्या वयलें रक्षण करता. ह्या वागऱ्याच्या रुपाक जात्रा सोंपतकीर बकऱ्याचो मान दिता. तो सोडून मागीर दुपारच दाखोवन मागीर देवीची सांगाता जाता. पूण इतलेंच न्हय, ह्या देवीचे आनी ह्या जात्रेचे आनीकूय खूबशे रहस्य आसा जे आमी तुमच्या मुखार हाडटले. तुम्ही माझ्या फाटल्यान जे झाड पळयता, जाणटे सांगता त्या प्रमाण हांगा खंय भूतबाधा जाल्ली आसा ती ह्या झाडार खंय काडून दवरता. म्हटल्यार हांगासर कोणाक भूतबाधा जाला आसत, कितेंय आसत जाल्यार ह्या झाडा कडेन खिळे मारून खंय ती भूतबाधा देवाच्या पांया कडेन दवरता. अशी म्हणटात की ह्या देवीची महिमा म्हणजे पुराय गोंयभर आसा. ही फामाद देवी अशी म्हणटात. म्हणजे कादरेकार देव आसा त्या देवाचे सगळ्यात श्रेष्ठ देव तो. थंय जर खोटे नाटे अशे कोणाक बाधा जाता काय जाता ते थंयसर सगळ्याचा बरें करता देव तो. हांगासर मसण देवीचें इम्पोर्टन्स हें जें आसा तें हांगा हें काजऱ्याचें झाड आसा. हांगासर अशी प्रथा आसा की कोणाकूय कितें लागलें जाल्यार ते काडटा हांगा हाडून. पयलींसून प्रथा आसा, तुमी पळयला आसतले झाडाक कितले खेळे मारल्या ते. कितें आसा ते हांगा येवन कोण तो आसा घाडी किंवा कोण तो येवन ते काडटा आनी झाडाक कोण आसा आंगार ताका हांगा झाडाक खेळ मारून दवरता. मुताबी काडटा म्हणटा न्ही ती तशें बायलांचें अशें ना. दादल्याकूय कोणाचो त्रास आसत जाल्यार तेंय करता हांगा. खेळ मारता म्हणजे पळय आमी म्हणटात कोणाक लागले, कोणें धरले किंवा कोणी बसला मानगुटेर, तर दादलोय आसा बायलोय आसा, ते धरले तांकां हांगा हाडून ते काडटा तेंच्या हांगा वयले आनी तो जो कोण बसला ताका थंय खेळान मारून दवरतात. तो उरलो हांगा घट्ट. अशी प्रथा आसा. तुम्ही पळयले आसतले झाडाक कमीत कमी 1000 तरी खेळे आसतले ह्या झाडाक. अशे लोक येता हांगासर म्हणजे कितेंय तरी तितून तथ्य आसा, लोकांक तेजो कितेंय तरी प्रत्यय येता म्हणून लोक येता. हे हांगासर म्हणटा हेका मसण देवी. हांगासर अशी प्रथा आसा की कोणी आमी आलवाटीन म्हणटा किंवा प्रेग्नंट आसतना मरता ती बायल किंवा भुरगें जावन मरता ती बायल, अशें जर कितें आसत जाल्यार हांगा हाडून पुरतात. त्याच खातीर हेका ही मसण देवी म्हणटा. ही जागात तांगेले न्ही पयलीं, स्मशान म्हणटा तांगेलें आनी भुतांचेंच न्ही सगळें. म्हणटकीर कितें जाता हांगा मागीर रातचो मागीर कोण रावना.
जी हांगा आमी म्हणटा स्मशान भुमी वाटेन हें करता पुरता हांगा लाशिनात मरले आसत प्रेग्नंट आसतना किंवा डिलिव्हरी जावन रोखडी तशें कितें आसत म्हणजे आमी आळवाटीन म्हणटा किंवा आनी कितें तशेंच केसी असले हांगासर पुरतात मोस्टली हांगासर पुरता ती चडशीं बायलांत आसता हांगा स्मशान भुमीन हे लाशिनात पुरतात ती हांगासर जे कितें हें अशें जाता तेकाय बी थंयसर सारकी बांदून दवरता ह्या झाडा कडेन म्हणजे ती बाकीच्या लोकांक त्रास करचे न्ही म्हणून. स्मशान भुमींतल्यान म्हणजे एकदम पुल्ले सोंपलो आमी कितें करता जाळें की अस्थी कलेक्शन तसले हांगा कांयच प्रकार ना एकदम पुल्ले म्हणटकीर जालें हांगासर तिका म्हणजे देवाच्या हितूर बंधनान दवरता ती भायर वचून एक वेळा आपणाले फॅमिली किंवा आनी कोणाक त्रास करूंक शकता अशें तें जावचें न्ही म्हूण तिका हांगा हाडून देवाच्या हितूर बांदून दवरता. आनी हांगा ह्या पंचक्रोशींतल्या अशी केसीस खुबश्यो येता त्या शिवाय भायल्यान सुद्दां येतात गोंयच्यान खंयच्या काना कोपऱ्यांसून सुद्दां येता ते पयलीं येवन कमिटी कडेन परमिशन मागता आनी ते आपणाली कामां करून वतात सगळे. तेन्ना अशी ह्या देवाची हांगासर खूब ख्याती आसा खूब लोक हांगासर विजीट दिता आनी लोकांक खूब हांगासर कितें सांगणें करता मागता तें पावन जाता. अजून आमकां इतलें काम केल्ल्याक हांगा ओड आसा आमगेली ती ओड अजून चालूच आहा आमगेली. ही प्रथा चालू आसा लोकांचो हांगा विश्वास आसा त्या हितूर लोक खूब येता. ह्या गांवच्यो ज्यो धुवो लग्न करून दिल्ले आसा ते सगळ्यो धुवो हांगा येता जेंची कोणाची आंगवण आसा जावं कितें आंगवण आसा ती देवी कडेन मागता ती आंगवण तेंची पूर्ण जाता परिपूर्ण जाता आनी तो लोक वार्षिक वर्सा हांगा देवीक व्हटी घेवन येता. लोक हांगासर प्रत्येक जाण येवन आपणाले मागणें मागता देवी कडेन कंप्लीट जातकीरूच लोक हांगासर हें सगळें करूंक येतात आपणाले. आज हे लोक जे आसा ते चडशे भावीक आसा जेणे हांगासर आपणें कितें तरी मागलां कितें तरी आपणाक पावन जालां त्या भावनेनूच हांगासर इतले लोक येता. तुम्ही आमकां येवन हांगासर हे सगळे म्हायती घेतल्या बद्दल तुमकांय धन्यवाद. नमस्कार.